कोट्यांनी मोडून सरकारान ही वाळपय पालिकेची नवी बिल्डिंग बांधल्या, मात हे येदे व्हडले बिल्डिंगेची उजो पालोवपाची यंत्रणाच सारकी ना। ज्यो कितें प्राथमीक गजाली आसात त्यो चलनात, कारण त्यो अपग्रेड केल्ल्यो नात। वाळपयचे फायर ब्रिगेडीन पालिकेक नोटीसूय धाडल्या। आमी ऑलरेडी म्युनिसिपालिटी बिल्डिंग आसा तेंचे इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी तेन्ना नोटिसा हाडून तेंका दिले की जे फायर फायटिंग सिस्टम आसा ती थंयसर ऑपरेशनल ना आनी नॉन फंक्शनल आसा। सो आमचे जे आमी इयरली जे गव्हर्मेंट बिल्डिंग इन्स्पेक्शन करतात तेच्या अंडर आमी तेंचे बिल्डिंग इन्स्पेक्शन करून ऑलरेडी तेंका इन्फॉर्म केल्लें आसा की तेंच्यांनी जी नॉन फंक्शनल फायर प्रोटेक्शन सिस्टम आसा ती परत फंक्शनल करपाची इन फायर सेफ्टी। एक्चुअली द सिस्टम जी ऑलरेडी इन्स्टॉल केल्ले आसा ती रिस्टोर करपाक जाय आनी इट हॅज टू बी ती मेंटेन करपाक जाय जी फंक्शनल आसा की ना ती, सो दॅट जी फायर फायटिंग सिस्टम आसा ती केन्ना सपोज उजो लागलो जाल्यार ती ऑपरेशनल जावपाक जाय आनी त्या टायमाचेर ती यूज जावपाक जाय। जर फर्स्ट एड फायर एक्सटिंग्विशर्स घेतले जायत जाल्यार ते इयरली रिन्यू करपाक जाय, रिफील करपाक जाय आनी रिन्यू करपाक जाय। आनी प्रोटेक्शन सिस्टम आसा इट हॅज टू बी टेस्टेड फॉर इट फंक्शनल एफिशियन्सी। तेंचे कडेन फर्स्ट एड फायर एक्सटिंग्विशरूय आसा इन्स्टॉल केल्ले आनी प्लस फायर प्रोटेक्शन सिस्टमूय आसा, पण पंप न चल्ल्या कारणान ती सिस्टम चेक करपाक मेळना। सत्तरीचो मामलेदार दशरथ गावसा कडेन सध्या पालिकेच्या सीओचो अतिरिक्त कारभार आसा। प्रकरण कितें काय पळोवंक प्रुडंटान ताका गाठलो, मात तो कॅमेऱ्याचेर तोंड उगडूंक तयार ना। नगराध्यक्ष म्हणटा ताका खंय हें कांयच खबर ना। प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी।